आमचे खातीर चोरया ताने करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषा हे गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषा हे गीत गायता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. शांती दितल्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वे आसूं. जय सव्वे आसूं. भावां भयणीनो, देवाची आमकां देणी कितलीच, पूण जे देणे जेजू आपल्या काळजांत दिता आनी जे सोगटांचे आमच्या जिवितांत बिराड करून आसा ते म्हळ्यार शांतीचें देणें. आमी शांतीची मनशां जाता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक शांती दिता. दुसऱ्यांचे शांततायेन आमी भितर सरता तेन्ना आमी शांतीचें वातावरण वाडयता. आमच्या जिवितांत दुबावें आमी अशें केलां. दुसऱ्यांक सवें जें कितें वायट जावं येतालें तें पयसावंक आमीच सोंसणिकाय घेतल्या, आमीच मोगान जेयल्या आनी तरेन शांतीचें वातावरण रचून हाडलां. देवाक आमी वाखाणुया आनी घडी जायत आमचे असुकतायेक लागून आमीच शांती इबाडपाची हातयारां जाल्या. दुसऱ्या बरोबर एकचारान जियेना जावं, दुसऱ्यांचेर गुन्यांव घालून आनी दुसऱ्यांचे चुकी वाडोवन असले आमच्या चुकींचो उगडास करून कालतिकाय देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षवणे मागणया. हांव पातकी सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सद्भाग्य घेवन सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या सुयमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बासयलोली देणी आमी ओळखूंक पावल्या, ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव दवरिना जावच्याक आमचो भावार्थ आनी बोरवांचो तीर को. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. अंत्योके आनी कोणये तावन थोडे सुदैव आयले. ओर्जे कुबडावून तांणी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवन ताचे भोंवती एकटवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर देर्बेक गेलो. देर्बे शारान शुभ वर्तमान पुरगोटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी कोणयेंतल्यान अंत्योकेक परतले. तांणी शिसाक घोटाय दिली आनी बाबार्थांत तीर रावात म्हूण सांगले. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कश्ट दोगड आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सभेक
तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर तांणी विस्वास दवरलेलो त्या सोमयाचे आदीन तांकां केले. पिसिडिया प्रांतांतल्यान ते पानफिलेक पावले. पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगट्टोच ते आतालियेक गेले आनी थंय तान तारवार बसून अंत्योकेक पावले. हाचे आदीं ह्याच शारांत तांणी सोंपयलेल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मजत मागून ताच्याच हातान घाल्ले. हांगा पावतोच पवित्र सभेक तांणी एकठांय केली आनी देवान आपणाक केलें तितल्याची खबर तांकां दिली. आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तें बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जातलो, तुजे भक्त सर्वेस्परा, तुजे राजवट्टेची महिमा गाजो. सगळीं म्हणया, तुजे भक्त सर्वेस्परा, तुजे राजवट्टेची महिमा गाजो. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासू सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवट्टेची महिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब: तुजे भक्त सर्वेस्परा, तुजे राजवट्टेची महिमा गाजो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवट्टेची लोकलोकीत महिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेन तुजी राज पदवी तोखता. जबाब: तुजे भक्त सर्वेस्परा, तुजे राजवट्टेची महिमा गाजो. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रचना स्तुती करूं ससना ससना. जबाब: तुजे भक्त सर्वेस्परा, तुजी राजवट्टेची महिमा गाजो. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. कोश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपले मोहिमेन भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उत्सांबूळ व बिजूड जावं नये. हांव वेता आनी हांव तुमचेशी येता अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापासुरी वेता म्हूण तुमी संतोश भरीत जातले आसल्यात, कित्याक म्हजो बाप म्हजें वंबोड. हें घडोवन आयले उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. हे संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वय ताका कसलीच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग करता आनी बापान फॉर्मेला तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोवन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूच्या देण्याची खबर आमी आयकल्या. जेजू म्हणटा, हांव शांती तुमकां दवरता. जेजू हे शांतीचें देणें आमकां दिता आनी हें ताचें निमणें मागणी.
आपल्या शिसा लागीं उलयतना कितल्योच वस्तू तांणी सांगल्यो तातूंतली ही एक वस्त. शांती म्हळ्यार झुजां ना तेन्ना आमकां मेळटा ती न्हय. पीस इज नॉट द एब्सन्स ऑफ वॉर. ही असली शांती ही नेगेटीव पीस, नेगेटीव शांती जंय झुजां नात, जंय कुटुंबांत मारामारी नात, दुस्फोट नात, हे असलें कितें ना थंय मेळटा ती शांती इज अ नेगेटीव आउटलूक. जेजू आमकां दिता शांती असली नेगेटीव शांती न्हय. जेजू दिता ती पॉझिटिव्ह शांती. आपुरबाय रुचता तसली. देखून दोन देशांमध्ये झुजां नात तेन्ना ते शांतीत आसात अशें न्हय, पूण दोगूय देश एकचारान वावुरतात आनी दुसऱ्याक आपुरबायेन पावतात हे शांतीचें देणें. कुटुंबांत सगळीं आवय बापूय आनी भुरगीं मोगान एकामेकाचे हुस्के कोंतीन जियेतात ही शांती. इश्टां मदीं एकामेकाक खाला घालूंक न्हय, पूण एकामेकाच्या गरजांक पावूंक कितली वाट चलूंक तयार आसात ही शांती. कित्याक शांती नासलेलो मनीसूच हे असलें बरेपण काळीज रितेक करून दिवपा सारकी चाल आपणायता आनी आपणावंक शकता. आनी हे चालीचें देणें जेजू दिता. देखून जेजू म्हणा, जेजून आज म्हणा, संवसार दिता तसली न्हय, हांव तुमकां शांती दिता. आनी शांती देवान आमच्या काळजांत घाल्या आनी जेजू ती शांती सोदूंक आमकां आपयता. जण एकल्याच्या आमच्या काळजांत हें देणें आसा. आमी फकत तें दिसा दिसपट्टी जिवार करूंक ताची हे शांतीच्या बळान आमी जागृत जावंक आनी हातूंतल्यान तें आमी वांटूंक जाय. शांतीचें देणें एक लोकडाचो कुळको कसो. आमी जर तो सद्दां दिसा दिसपट्टी ताका हात लायता, ताका कळून येवची ना, परतें जाल्यार तो जग जगूंक लागतलो. पूण तो लोकडाचो कुडको जर तसोच दवरलो, ताका कळून येता, कळून ताका झडयता, ताका असोक्त करता आनी ते लोकोण इबाड जाता. देवान आमकां शांतीचें देणें दिलां. तें असलें आपुरबायेन आमी सांबाळूंक, आपुरबायेन आमी दुसऱ्या सोबेक हाडूंक आनी एकामेका बरोबर जियेतना खरी शांतीचें देणें आनी वातावरण रचून देवाचेंच आसणें अणभवूंक आमी सैक जावं. जेजून आपणाक मोडूंक दिलो आनी हे तरेन शिसा सोबे आपूण एक जालो तेन्ना हे शांतीचें भितरलें देणें ताणें वांटलें. देखून आमी मिसाक जेजूक आमच्या काळजांत घेवचे आदीं आमी शांतीची मागणी करता. जेजून शांती विशीं उरलेलें ताचो उगडास करता. संवसार दिता तसली न्हय, हांव म्हजी शांती तुमकां दवरता. आमी एकामेकाक शांती वांटता आनी हे तरेन शांततायेन आमी देवाक आमच्या जिवितांत घेता. आयचो दीस असलें देणें समजूंक आनी असलें देणें जिवूंक आमकां कितलेच सैक दितलो. ह्या सैगांनी आमी जागृत जावया आनी शांततायेन शांतीचें देणें वांटून शांतीची मनशां कशीं आमी जिवया. आमी गीत घेवया सीवान आमचे दोनात उबारून. सीवान आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोणे उबारून देवा वर पडूया. आमचे काळी संबारून देवा कालसां मिलुया. ताच्या मोगा सारकोसो आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा आटा मोठ्या सोऱ्या दाना जातली रोकडीच जाता आमकां जिवीत दिवपी खाणा.
मोठ्या बाबा भयणीनो, हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार ब्रह्मण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका देणी वंपता आनी जशें तुलो व्हडलो संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें तशें सुर्गींचो तोचारा व्हडतो प्रेमीत संतोष आनी शांतीचें देणें आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व कार्यांनी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासराच्या जिविताक जुलमलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बाबार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मोरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपसता. काळजांत शांती रुचून येता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीच्या सर्व दलबार निरून तुरी पुरगोडटात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. पूण सर्गीन तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. पूण सर्गीन तुका सय सय. बापा, करसू पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी येरुको. आपलीच कुशेन कोश्ट मरोवन सोसूंक बेच्या आदीं तांणी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कोराराचें येरुगो. पातकांचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. आमी पयलो उद्गार बुडून भावार्थाचो गूट परगटुया. सुमिया जेजू, तुजें मरण आमी समोरुमता, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटता, तुजे येड्यांक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सुडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रोगात सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धर्मेल्यान ती आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी जे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तेच्या पुती बाग्यून झुजे, बाग्यून दुर्म दुधा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच येसू वरवीं त्याच येसू सांगाता त्याच येसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना तीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र आसा तुझें राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाल्लेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया कुरडे जिवितान सोसकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन दुतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान येरोगत आमच्यांक व्यथा ती आमचेर जोडटी आनी कास जाली नासा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेडी ओतो जेजू जाचे तान आमकां खरी शांती आनी शांतीचो अर्थ मेळटा. हो जेजू आमच्या काळजांत येता आनी आमकां शांतीच्या हातयारां करता. ताका शुभ तुवेल जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमीन. तुझी पायर मोजा देवा शांती ना मोजा आत्म्या. तुझी पायर मोजा देवा शांती ना मोजा आत्म्या. राखताय तू एकलोच आदार दिता.
देवा शांतीला मोक्षा प्रार्थुया. मोगाड बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर तुझी दयाळ दिश्ट का. पास्कांचे समोर उबडेन तुझ्या सासनीक मोगाच्या गुठा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान बोल्ल्याय. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणांत ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत को. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. फाल्यांच्या दिसा फातीम साहेबीन दिश्टी पडलेलो तो दीस आनी तिची परब कशी आमी समोर उमता. आमचे गरजेंत आमी सांगला तशें फाल्यां सांजे 7 वरांचेर आमी तेर्च करुया आनी हांगासरूय आमी तेर्च करतले. तो आमी लायव्ह स्ट्रिमींग करून तुमचे सुशी हाडटा. हे गोवन रिपोर्टर, HCN आनी गोवा न्यूज बी हे तिनूय हांचेर तुमकां ते पळोवंक मेळटले. फाल्यां सांजे 7 वाजता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन खरे शांतीचे दूत जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणे. सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा तुझे आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता. ते तुका वडेन आयकून घे. यावची सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा तुझ्या हाताखाल हाड आनी तुजे पदवेंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पिकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बळ दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान भोव. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जे ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतले राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भूक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उसवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया E14 वर्त्या देवाक. E14. जीव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजांत दीन वाजता. जीव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजांत दीन वाजता. वर्त्या देवा वाखाणुया, मोगार बापा दीन वासुया. पातकी भुरग्यां सोडून काढली जेजू सोवे जिवी गेली. जीव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजांत दीन वाजता. जीव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजांत